नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत प्रत्येक बुथार भाजपाक 50% मेळटली मतां अशी मोख जाय करपाक. डबल इंजिनान केल्लो विकास दाखोवचो लोकांक, सांगले राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीनान. बिहार वेंचणुकेत लोकांनी काँग्रेसीक दाखयलो जागो. बंदखणीत आशिल्ल्या दुसऱ्या पक्षाच्या मुख्यमंत्र्याक आमच्या राज्यात कितें करचें हें आमकां सांगपाची ना गरज, मुख्यमंत्र्याची आप आनी काँग्रेसीचेर खर टिका. घोगळ हाऊसिंग बोर्ड सुरी हल्लो प्रकरणात चारूय दुबावीत आरोपीक फर्मायली 7 दिसांची पुलीस बंदखण. शांतता आनी कायदो सुवेवस्था राखपा खातीर सुन्नी गुलिस्तान मशीद 2 दिसां खातीर केला सील. एके वटेन पर्यटन खातें म्हणटा युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ ह्या प्रकल्पांची जमीन पर्यटन खात्याचीच, जाल्यार दुसरे वटेन वाडटात चिमलाकारांच्यो मागण्यो. प्रकल्प पुरायपणान रद्द जालो अशें मंत्रिमंडळान मान्यताय घेवची मागतात चिमलाकार. शिरगांव जात्रेच्या फाटभुंयेर जाली बसका. फाटल्या वर्सा प्रमाण अंदू जात्रे वेळार वायट घडणूक घडची न्हय ताका लागून कडक उपाय येवजण करतले, जिल्लोधिकारी अंकित यादव हाची म्हायती. मायकल लोबो राजकारणातलो जोकर, विजय सरदेसाय भाजपात केन्नाच करचो ना प्रवेश, गोवा फॉरवर्डाच्या मोहनदास लोलयेकारान केलें स्पश्ट. आता पळयात खबरो विस्तारान. विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय जाय जाल्यार दर एका बुथाचेर उण्यांत उणी 50% मतां मेळप हो आमचो स्पश्ट ध्येय आसा. राज्य आनी जिल्लो पावंड्यार ही रणनिती तयार आसा. आता खरी ताक तुमचे कडेन आसा. नियोजन तयार आसा, फकत अंमलबजावणी ही तुमची जापसालदारकी, अशें म्हणत राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीनान उलो मारलो. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर प्रत्येक बुथार भाजपाक 50% मतां मेळटली असो संकल्प करपाक जाय. डबल इंजनान केल्लो विकास लोकांक दाखयात. काँग्रेस म्हणजे भ्रष्टाचार, भाजपा म्हणजे विकास हे लोकांक सांगात. शिस्त, समर्पण, निश्चर्यान देश मुखार व्हरपा खातीर वावुरया. राजकारण हे मॅरेथॉन, हांगा गती परस स्टॅमिना चड म्हत्वाचो आसा, अशें म्हणत नितीन नबीनान ताळगांव जाल्ले कार्यावळींत भाजपाच्या कार्यकर्त्यांची उर्बा वाडयली. कि जब बूथ मजबूत होगा तभी भाजपा मजबूत होती है और भाजपा मजबूत होती है तो राष्ट्र मजबूत होता है, गोवा राज्य मजबूत होता है. 100 मीटर रेस नहीं है, राजनीति लॉन्ग मैराथन है, जिसमें स्पीड का टेस्ट नहीं, स्टेमिना का टेस्ट होता है और हम सबको अपने स्टेमिना के साथ काम करना है. इसलिए मैं अपने बूथ अध्यक्ष, मंडल अध्यक्ष और मंडल की टीम और हमारे जिला के सभी पदाधिकारियों से कहने आया हूं, मित्रों, हमें अपने समय का पूरा मेहनत करना है. 2027 का चुनाव हमारे सामने एक लक्ष्य लेके आया है कि अगर हम विकसित भारत की ओर देख रहे हैं, विकसित गोवा की ओर देख रहे हैं, तो 2027 में हम अपने बूथ में कैसे 50% वोट पाए, यही हमारा लक्ष्य होना चाहिए. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें नितीन नबीनाक सांगलें, तुमी म्हजे बॉस आसात, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगलें. मात नितीन नबीन आतां भाजपाचो बीग बॉस जाला आनी ताज्या फुडारपणा खाला फुडल्या 5 वर्सांत आमी सगळ्यो वेंचणुको जिखतले असो विस्वास मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो. येवपी नगरपालिका वेंचणूक, सीसीपी आनी फोंडा पोट वेंचणुकेंत भाजपा भोवमतान जैतिवंत जातले असो दावो मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तांच्या भाशणांतल्यान तांच्यांनी तांकां सांगलें की you are my boss. हांव तर म्हणटा, नितीन नबीनजी is now big boss of the Bharatiya Janata Party. परत एकदा आमकां आसा तशें 27 27 परत सरकार हाडपा खातीर म्हाका खात्री आसा, तांच्या नेतृत्वाच्या सकयल हें सगळें काम करता आसतना जायत्यो विरोधी पार्टी एकत्र जरी आयल्यो आसात तर हांव तांकां सांगपाक सोदता की ज्या पार्टीक ध्येय ना, ज्या पार्टीक धोरण ना, ज्या पार्टीक विजन ना, तुम्ही पुराय देशभर काडून पळयात. म्हणून तर पुराय देशभर हांकां सगळी कडेन न्हयकारल्या. गोंय भाजपाचे अध्यक्ष दामू नायक हाणें सरकाराच्या कामगिरीचेर आपलो खोर विस्वास उक्तायलो. आमच्या मंत्रिमंडळाचेर भ्रष्टाचाराचो एकूय दाग दाखोवपाचे धाडस कोणाकूच जायना अशें दामू नायक हाणें सांगलें. नितीन नबीन सारके तरणाटे फुडारपण आशिल्ल्यान भाजपा फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करता आनी 2027 वर्सा सलग चवथे खेपे सत्तेर येतली आनी 27 पैकी 27 जागे जिखतली असो विस्वास दामून उक्तायलो. अशें एक व्यक्तिमत्व आसा, अशें मंत्रीगण आसा, कोणाक एका कापस्तात सुद्दां ना की एका तरी मंत्र्याचेर आरोप करचे आनी सांगचे की हाजे कडेन कसलो तरी डाग आसा आनी कसलो तरी घोटाळा केला, अशें खंयच आमच्या पक्षान जावना. 2027 का जो इलेक्शन है वो इलेक्शन हम चौथी बार जीतकर हम माननीय नरेंद्र मोदी को भेट देंगे. 27 27 नारो. आयज जे विरोध करतात तेच लोक आदी सत्तेर आसतना गोंय खणकाम थांबोवपा खातीर जापसालदार आशिल्ले अशें मंत्री विश्वजीत राणे हाणें सांगलें. आयज मायनिंग जेन्ना कश्टान आशिल्ले, मायनिंग जेन्ना बंद जाले तरी बी भारतीय जनता पक्षान गृह आधार केन्ना बंद करूंक ना, लाडली लक्ष्मी केन्ना बंद करूंक ना. आयज हे जे लोक आमकां विरोध करता, तुम्ही प्रत्येकानी लक्षात घ्या, हे जे संस्था आमकां विरोध करता हे लोकांनी गोंय राज्यान मायनिंग गन बंद करपाक हे लोक फुडाकार घेतलेले. आयज प्रत्येक गोष्ट बंद करता तेन्ना भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्त्यान नवीन नरेटीव घेवन फुडें वचपाचो प्रयत्न करपाक जाय, तरच आमी फुडें सरतले, तरच 2027 योग्य तरेन आमी सरकार आमी हाडूं शकतले. Bureau report, Gomantak TV. Bihar वेंचणुकेंत लोकांनी काँग्रेसीक जागो दाखयलो. गोंयांत कितें करचें हें बंदखणीत आशिल्ल्या दुसऱ्या पक्षाच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाची गरज ना. विरोधी पक्ष युतीत एकठांय आयला, तांकां सारको ध्येय ना. रस्त्यार बसून सांगतात तांच्यांनी कसलीच उदरगत करूंक ना. गोंयचो विश्वास फकत भाजपांत आसा अशें म्हणीत मुख्यमंत्र्यान विरोधी पक्षाक धारेर धरून बरेच उजरावन काडले. पळयात. भाजपाची वेंचणुकेच्या ढोलार बडी पडल्या. जिल्लो पंचायत वेंचणुके उपरांत आतां पालिकेच्या वेंचणुकेचेर पक्षाच्यो बऱ्योच खटपटी चल्ल्या. फोंड्याची पोट वेंचणूक, पालिकेची वेंचणूक आमी ठामपणान जिखतले अशी घोशणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केली. 50 वर्साच्या काळांत केन्ना कोणें सुविधा दिवंक ना ती भाजपान दिला. रस्त्यार बसून सांगता तांच्यांनी कसलीच उदरगत करूंक ना. जांच्या इतिहासांत कोणाचेंच पडलेलें ना तांच्यांनी आमकां सांगपाची गरज ना. गोंयचो विस्वास भाजपाचेर आसा. कितल्यो विरोधी पार्टी एकठांय आयिल्ल्यो आसत तांकां ध्येय ना, धोरण ना, मोख ना म्हणून तांकां सगळे कडेन न्हयकारला. बिहार वेंचणुकेंत काँग्रेस आपली जागा लेगीत सांबाळूंक शकले ना आनी बंदखणीत आशिल्ल्या दुसऱ्या पक्षाच्या मुख्यमंत्र्याक आमच्या राज्याक कितें करचें हें सांगपाचो अधिकार ना अशें म्हणत ताळगांव जाल्ले बसकेंत मुख्यमंत्र्यान गोंयांत आशिल्ल्या हेर विरोधी पक्षांक बरेंच उजरावन काडले. सीसीपीचे इलेक्शन्स मार्च म्हयन्यान केन्ना तरी आसतले. मुन्सिपाल्टी 11 मुन्सिपाल्टीतले इलेक्शन्स येता त्या मे म्हयन्यांतल्यान केन्ना तरी आसतले. आमी सगळ्या जाणांनी सज्ज रावपाक जाय. फोंड्यांतले बाय इलेक्शन्स केन्ना तरी मार्चांतल्यान जातले आनी ह्याच संघटन शक्तीचेर आनी कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमी फोंड्याचें इलेक्शन जिखतले, मुन्सिपाल्टी जिखतले आनी सीसीपी जिखतले हे परत एकदा कार्यकर्त्यांक हांव ठामपणे सांगता. सामाजीक सुरक्षा योजना आसतली, लाडली लक्ष्मी योजना आसतली, गृह आधार योजना आसतली. गोंयांत हाज्या पयलीं अशा पद्दतीच्यो योजना केन्ना नाशिल्ल्यो. अरे पुराय राज्याक जर इन्फ्रास्ट्रक्चर कोणी दिलें आसत जाल्यार मोदीजीच्या सरकारात दिलें. 50 वर्साच्या कार्यकाळात केन्ना कोणी हेजे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर करूंक नाशिल्लें. आनी दुसरें येता आसत त्या काँग्रेसीक जर पुळको येता आसत जाल्यार तांकां हांव सांगपाक सोदता, अरे ह्या राज्यात एसटीचो स्टेटस जर कोणी दिलो आसत जाल्यार मनोहर पर्रीकरान दिलो, अटलजीन दिलो. हा हांगासर आमकां सांगपाची गरज ना. आमी सातत्यात हे सरकार एसटी ओबीसी आनी तेज्या भायर वचून फुडें वचून एससी आनी एक स्टेप फुडें वचून इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन ह्याय लोकां खातीर काम करपाचें जर कोणी केलां आसत जाल्यार मोदीजीच्या सरकारात केलां. आनी म्हणून आमकां सांगपाची गरज ना. जे आज रस्त्यार बसून जे सांगतात तांच्यांनी ना डेव्हलपमेंट करूंक किंवा ना तेंच्यांनी केन्ना एसटीचे कैवारी जावपाक तांच्या पक्षाचो इतिहास काडून पळयात. अरे ज्या पक्षाच्या इतिहासाक केन्ना कोणाचे पडिल्लेच ना तांच्यांनी आमकां सांगपाची गरज ना. जायत्यो विरोधी पार्टी एकत्र जरी आयल्यो आसत जाल्यार हांव तांकां सांगपाक सोदता की ज्या पार्टीक ध्येय ना, ज्या पार्टीक धोरण ना, ज्या पार्टीक विजन ना, तुमी पुराय देशभर काडून पळयात. म्हणून तर पुराय देशभर हांकां सगळी कडेन न्हयकारल्या. पुराय देशभर हांच्या कडेन आत्ताच नुकतेच जाले बिहारांतले इलेक्शन, की ज्या बिहारांतल्या इलेक्शनाक आपले डेपॉझीट सुद्दां वाचूंक शकले ना अशी काँग्रेसची स्थिती आसा. आनी दुसरी आनी एक पार्टी हांगासर गोंयांत आसा जेका स्वता भितर उडयल्लो तेणी आमच्या त्या मुख्यमंत्र्यान म्हाका येवन सांगपाची गरज ना. अरे जेजे मंत्री अजुनूय भितर आसा तेंच्यांनी आमच्या राज्याक शिकोवपाची गरज ना. गोंयकार समर्थ आसा गोंयचो विकास करपा खातीर. Bureau report, Gomantak TV. Gogol housing board सुरी हल्लो प्रकरणात चारूय दुबावितांक जेएमएफसी कोर्टात 7 दिसाची पुलीस बंदखण फर्मायली. तशेंच शांतता आनी कायदो सुवेवस्था राखपा खातीर सुन्नी गुलिस्तान मशीद 2 दिसां खातीर सील केला असो आदेश दक्षिण गोंय उपजिल्लोधिकारी गणेश बर्वे हांणी जारी केलो. मजगती घरच्यांनी खून जाल्ल्या अलीची कूड ताब्यांत घेतली. पळयात पुराय बातमी. गोगळ हावसिंग बोर्डांतल्या सुन्नी गुलिस्तान मशिदी भायर अली खानाचेर सुरी हल्लो करून ताका जिवेशी मारपाची घडणूक शुक्रारा घडिल्ली. उपरांत पुलिसांनी खुनाचो पंचनामा करून ह्या प्रकरणांत 4 जाणांक अटक केल्ले. ह्या 4 दुबावीत आरोपींक जीएमएफसी कोर्टाक 7 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायली. हे घडणुके उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान वाठारांत शांतताय तिगोवन दवरपा खातीर फुडल्या 48 वरां खातीर मशीद पुरायपणान बंद दवरपाचो आदेश दिला. 30 जानेवारी पुलीस प्रशासनान सादर केल्ल्या अहवाला उपरांत जिल्लो प्रशासनान हो निर्णय घेतला. परिस्थिती पळयल्यार भौशीक शांतताय इबाडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान खबरदारीचो उपाय म्हूण भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता 2023च्या कलम 163 खाला ही कारवाय केल्या. मजगती सगळ्या दोशींक धरल्या उपरांतूच कूड ताब्यात घेतले अशें अलीच्या फॅमिलीन सांगिल्लें. ह्याच फाटभुंयेर पुलिसांनी सुमार 4 जाणांक ताब्यात घेतला आनी हेरांच्या पुलीस मागार आसा. ह्या केशीक गती मेळटा ती पळोवन अलीच्या फॅमिलीन कूड ताब्यात घेतला. आश्वासन दिला की तूं जाता तितलें आपणाक कोण हें करतलो म्हणटा तशें स्टेटमेंट दिल्लें आहा ताणें म्हाका. कितें करता म्हणून सांगलां? कित्याक ते तो एक्चुली दनपार 2:30 तेणें हें केल्लें, तेणें सुरी मारलेली, तेणें सुरी मारलेली. ते आमी वचून ते कंप्लेंट बिप्लेंट केले आनी ताका धरुनूय व्हेलें ताका पुलिसान आक्रमाक. आनी तो थंय रातचे मॅसेज करता की आपूण भायर येयलो जाल्यार तुमकां तुमकांय तोपून उडयतलो अशें अशें करून तो मॅसेज धाडटा. आनी तेगे रातचे तो कस्टडीन आसले जाल्यार तेजे कडेन मोबायल कसो येयलो आनी तेणें मॅसेज कशी धाडली. म्हाका तरी हांवें तरी खूब पुलिसाचेर विश्वास दवरला आनी तेंच्यांनी तेंचेर विश्वास आहा ते आमकां न्याय दितले म्हूण तेजेर रावला पळय सर. आनी आज तुमी मरण करता? आज मरण करता. 5. The incident is pertaining to a murder which was reported near the holy site in Gogol. Fatorda police station has initiated the investigation and has registered an FIR invoking serious sections which include murder, criminal conspiracy, criminal intimidation and forming an unlawful assembly. So in connection, my clients were arrested. Those are, I'll tell you their names. Akram, my name Akram, Mr. Ubaid, Mr. Alam and Mr. Latif. We are representing Mr. Ubaid, Alam and Latif, accused number 2, 3 and 4. So they were taken into custody yesterday, they were arrested and today they have been produced before the learned JMFC for remand. They have been granted 7 days of PC to carry out the further investigation. The remand will end on Saturday, coming Saturday. My clients are cooperating fully with the investigation and they are positive and they affirm that they are innocent towards the sections and the charges levied against them. And at this stage, it would not be appropriate to discuss the merits or the incident or the prosecution's version. And yes, the case is sub judice and it would not be appropriate to discuss in the media. Gomantak TV खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ या प्रकल्पांची जमीन पर्यटन खात्याची आणि पर्यटन खात्याकूच ते दोन्ही प्रकल्प रद्द करपाक अधिकार आसा अशी म्हायती पर्यटन खात्याच्या सूत्रांनी गोमंतक टीव्हीक दिली. जाल्यार दुसऱ्या वटेन चिमलाकारांच्यो मागण्यो बदलत आसात. प्रकल्प पुरायपणान रद्द जालो अशें मंत्रिमंडळांतल्यान मान्यताय घेवची अशें आतां चिमलाकार मागतात. चिमलाकारांच्या आंदोलनाक शेनवारा 35 दीस जाले. सुरवातेक युनिटी मॉल नाका म्हूण सुरवात जाल्ली ह्या आंदोलनाची. खूब दीस आंदोलकांनी संघर्श केले उपरांत मुख्यमंत्र्यान बुधवारा 28 तारखेक एक प्रेस नोटात युनिटी मॉल प्रकल्प आनी प्रशासन स्तंभ येवपाची सुवात झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सा भायर आसा अशी म्हायती दिली. पूण लोकांच्यो भावना मतींत दवरून तशेंच लोकांचो विरोध पळोवन हे प्रकल्प दुसरे सुवातेर स्थलांतरीत करता अशें म्हळें. ताजे दुसरे दिसा चिमलाकारांनी पत्रकार परिशद घेवन सरकाराच्या निर्णयाक येवकार दिलो. मात ती सुवात झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सात येता, सरकारान दिशाभूल करची न्हय, जो मेरेन लेखी पत्र येना तो मेरेन आमचें आंदोलन चालूच आसतलें अशें ठाम भुमिका चिमलाकारांनी घेतली. तशेंच आदी थारायल्ले शुक्रारचें महाआंदोलन रद्द जावचें ना अशेंय चिमलाकारांनी तेन्ना सांगिल्लें. महाआंदोलनाच्या आदल्या दिसा गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळान आदेश काडून प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल चिमलाच्या दुसरे सुवातेर व्हरता अशी घोशणा केली. तरी लेगीत शुक्रारा महाआंदोलनाक पोरण्या गोंया व्हडा संख्येन लोक हजर आशिल्ले. ह्या आंदोलनाक आंदोलकांनी परत एकदा सरकाराचेर लेखी आदेशाची त्रुटी काडली. पर्यटन महामंडळ युनिटी मॉलाचेर आदेश काडपाक शकता, पूण प्रशासन स्तंभ पर्यटन खात्याचे अंतर्गत येना. प्रशासन स्तंभ प्रकल्प रद्द केलो म्हूण सरकारान गार्डाच्या अंतर्गत एक वेगळो आदेश काडचो अशी मागणी करीत जो मेरेन आदेश काडिना तो मेरेन आंदोलन चालूच दवरतले म्हूण शिटकावणी चिमलाकारांनी दिल्ली. मजगती चिमला येवपी दोनूय प्रकल्पाची जमीन पर्यटन खात्याची आनी ते दोनूय प्रकल्प रद्द करपाक पर्यटन खात्याक अधिकार आशिल्ल्याचे पर्यटन खात्याच्या सुत्रांनी गोमंतक टीव्हीक म्हायती दिली. मजगती आतां चिमलाकारांच्यो प्रकल्पा संदर्भात मागण्यो वाडपाक लागला. मुख्यमंत्र्यान संबंदीत अधिकाऱ्या वांगडा बसका घेवची, युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ चिमलाच्यान स्थलांतरीत करता म्हूण पर्यटन खात्याचे संचालक आनी सचिवांक निर्देश दिवचे. तशेंच प्रकल्प येवपाची सुवात केन्ना स्थलांतरीत करतलो ताजी तारीख आनी सुवाते वयले पत्रे काडून जमीन पयलीं आसली तशीच करून दिवची आनी हे सगळ्यांक मंत्रिमंडळांत मान्यताय दिवचे अशे तरेची मागणी आतां अजय खोलकरान केल्या. सो पयली फर्स्ट स्टेप म्हटल्यार सीएमान सगळे जे ऑफिसर्स आसा ताका आपल्या चेंबरान आपोवन तेंची मिटींग घेवपाक जाय. सेकंड स्टेप म्हटल्यार सीएमान डायरेक्शन दिवपाक जाय GTDC chair, GTDC director, GTDC secretary की हे युनिटी मॉल चिमलाच्यान शिफ्ट करता म्हणून केन्नाच्यान शिफ्ट करता, खंयच्या डेटीच्यान शिफ्ट करता, तेची एरिया कितली, तेची प्लॉट एरिया कितली, तेजो सर्वे नंबर कितलो आनी जागा जी आसा ती रिइन्स्टेट करपाची under the supervision of villagers आनी डिसमेंटल करपाचें. आनी हे सगळे इमिजिएटली एक कॅबिनेट डिसिजन घेवन अप्रूव करून ते ऑफिशियल गॅजेटान काडपाचें. तशेंच तिसरो स्टेप म्हणल्यार सेम प्रोसेस तेणी जे प्रणब भट आसा जॉयंट सेक्रेटरी फायनान्स ताका तेणी सांगचें आनी जीएडीन आनी ताका तेणी एक सेम डिसिजन घेवचें केन्ना शिफ्ट करता, आमकां इन्स्ट्रक्ट करचें केन्ना शिफ्ट करता, एरिया कितली, सर्वे नंबर कितलो, प्लॉट एरिया कितली आनी जें कितें लुकसाण जालां तें रिस्टोर करचें आनी कॅबिनेटान हें डिसिजन पास करून ऑफिशियली आमकां गजेटान हें सांगचें. Bureau report, Gomantak TV. फाटल्या वर्सा प्रमाण कसलीच वायट दुर्घटना घडची न्हय म्हणून अंदू शिरगांवचे लयराई देवीच्या जात्रे वेळार कडक उपाय येवजण करतले तसो निर्णय शासकीय पावंड्या वयले बसकेंत घेतला. एप्रिल म्हयन्याचे 21 तारखेक जावपी लयराई देवीचे जात्रेचे फाटभुंयेर शेनवारा शिरगांवां एक महत्वपूर्ण बसका जाली. उपरांत फाटल्या वर्सा खेटाखेट जाल्ल्या आनी हेर सुवातींची पळोवणी करून सुरक्षेच्या नदरेन आढावो घेतलो. दोन 2025 वर्सा शिरगांवच्या जात्रे वेळार खेटाखेट जावन सुमार 6 जाणांक मरण आनी 50 ते 60 जाणांक किरकोळ दुखापत जाल्ली. अंदूय अशी घडणूक घडची न्हय ताका लागून शेनवारा जात्रेच्या फाटभुंयेर शिरगांवां एक म्हत्वपूर्ण बसका जाली. हे बसकेक उत्तर गोंयचे उपजिल्लोधिकारी अंकित यादव, देवस्थान समितीचे अध्यक्ष दीनानाथ गांवकार, मामलेदार, पुलीस उपअधिक्षक, निरीक्षक तशें भलायकी आनी हेर वेगवेगळ्या सरकारी खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. फाटल्या वर्सा प्रमाण कसलीच वायट दुर्घटना घडची न्हय म्हूण अंदू शिरगांवचे लयराईच्या देवीच्या जात्रे वेळार कडक उपाय येवजण करतले. तशेंच खेटाखेट जाल्ल्या आनी हेर सुवातींची पळोवणी करून सुरक्षेच्या नजरेन आढावो घेतलो. All the government departments were here, temple committee, village panchayat, villagers. So in this meeting we discussed all the issues. Before this, on 7th of January, there was a meeting which was held in my office. Today we have we had a meeting here. Now we go to the field, see all the points and go through all the preparations and arrangements. पिछली बार में जो इंसिडेंट हुआ उसके बारे में वापस नहीं होने। We are taking care of all the precautions and safety. इस बार पुलिस की संख्या बढ़ाई जाएगी। Every department is taking full किया। और इस बार सर समिति यही पिछली बार समिति जो तो वही चलेगी या फिर कोई? नहीं, उसमें I can not comment on that. That is I can simply speak about what arrangements we are doing from the safety standards. आनी प्रत्येक फावटी शॉपांची म्हाजी रस्तो आमचो अरून जाता, तितून शॉपां कंपाउंडा भायर घालतात, तितून ते एनक्रोचमेंट जाता आनी लोकांक वचपाक न्हू एक्सेस कांयच मेळना. म्हणटकच आमी कितें डिसिजन घेतलां आनी इवन कलेक्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलां कितें डेप्युटी कलेक्टराक आनी हेका पंचायती विलेज पंचायती की कोणाकूच एनओसी इलेक्ट्रिसिटी एनओसी दिवं नाका unless and until permission obtain from the deputy collector. Deputy कलेक्टराचें objection NOC घेतल्या शिवाय परमिशन घेतल्या शिवाय कोणाकूच इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन मेळचें ना. आनी आमी त्या बाबतीन स्ट्रॉंग आसा कितें की रस्त्यार शॉपां मुड्डे पासून म्हणजे ह्या स्पॉटा पासून देवळा पर्यंत कोणी शॉपां घालच्यो न्हू. फक्त दोणांत हें आसा पळय होमखाणाचो जागा आसा पळय न्हू सर्वे नंबर 88 आनी सर्वे नंबर 53/2 हांगासर जी कडीची जागा आसा न्हू सादारण एक 10 मिटरच हे ह्या वटेन 10 मिटर त्या वटेन 10 मिटर रस्त्या वयर आनी रस्त्या सकयल तितक्याकूच दुकानां लावंक मेळटली, ती बी देवस्थानची प्रॉपर्टी. बाकीच्या कडेन दुकानां देवळा फाटसून थंयसर देवळा फाटसून जी देवस्थानची प्रॉपर्टी आसा थंयसर दुकानां लावची ना. वयली 93 बार आसा पळय न्हू 93/1 म्हणजे वयलो प्लॉट केल्लो आसा तो वयल्यान म्हणजे तो किरकुमदाचो थंयसर दुकानां आनी पार्कींग जातलें. पूण शॉपांक घालपाक आमी फॉर ना, शॉपां घालच्यो न्हू आनी लोकांनी आमकां सहकार्य करचें. दुसरे दिसा शॉपां घालूं येता जात्रे दुसरे आमी आमचे कडेन कांय शॉपकिपर आयिल्ले खाज्याकार बी की मागीर घालूं येता कापड दुसरे दिसा शॉपां घालपाक आमची कांय हरकत ना, पूण रस्त्यार जास्तीत जास्त अवॉयड करचें. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान reporter Tukaram Sawant. Goa forward party म्हळ्यार विजय सरदेसाय. विधानसभा वेंचणूक जावन विजय खंयच्या पार्टीत प्रवेश करतलो ताचेर आपूण भाश्य करपाक सोदिना म्हूण कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयलो. जाल्यार मायकल राजकारणांतलो एक जोकर, ताका नाका जाल्ली वादग्रस्त विधानां करपाची संवय जाल्या अशें गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी मोहनदास लोलयेकारान सांगलें. पळयात पुराय बातमी. गोंयच्या राजकारणांतलो मुखेल फुडारी विजय सरदेसाय भाजपात प्रवेश करता अश्यो आरत्यो परत्यो वावड्यो पातळिल्ल्यो. हाका धरून पत्रकारांनी आमदार मायकलाक प्रस्न केलो. विजय सरदेसाय भाजपात प्रवेश करपाचो आसा की ना असो प्रश्न केल्लो. ताचेर जाप दितना मायकल लोबो उलयलो. गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हळ्यार विजय सरदेसाय. विधानसभा वेंचणूक जावन विजय खंयच्या पार्टेत प्रवेश करतलो ताचेर आपूण भाश्य करपाक सोदिना. उपरांत मायकलाच्या ह्या विधानाचेर गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी मोहनदास लोलयेकारान प्रतिक्रिया दिल्या. मायकल राजकारणांतलो एक जोकर, ताका नाका जाल्ली वादग्रस्त विधानां करपाची संवय जाल्या. विजय भाजपात प्रवेश केन्नाच करचो ना. काँग्रेसी वांगडा आशिल्ल्या युती बरोबर रावन तो वेंचणूक लढयतलो अशें लोलयेकारान स्पश्ट केलें. Election is expected in time only. It will not happen before that. Vijay Vijay Sardesai म्हणटा डिसेंबरान बीन जातले म्हणून सो विजय संपर्कान आसतलो खंय. आनी तुवूय आमचे वाटेन येतलो म्हणलें ताणें. ना, तो संपर्कान आसतलो म्हणून तेणें म्हटलां. मायकल बाब, तुमी आमच्या बरोबर आसतलो म्हणून नेक्स्ट इलेक्शनाक. विजयाचेर कांय उलयना न्ही हांव. Vijay is a leader by himself. पळय, गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणजे विजय सरदेसाय. विजय कितें उलयता तेजेर नेम ना म्हणटा. नो, तो लिडर बाय हिमसेल्फ. तो खंय वयतलो, कितें करतलो इलेक्शन जावन तें आमकां, हांव तेजेर कमेंट करिना आयज. Let the time come, we will comment. Vijay बीजेपीक वतना हें सगळ्यांकच खबर आहा. कित्याक बीज आमी पयलीं सावन एक स्टँड घेतिल्लो. इवन आतां जे जायते जाण म्हणटा पळय, जेन्ना पयलें 17त विजयान बीजेपीक सपोर्ट केलो, विजयान सपोर्ट केलो पूण विजय बीजेपीक गेलो ना. तेन्ना आमच्यान पार्टी भितर जॉयन करपाक जाताली पूण ती केलें ना. सो आमी एक क्लियर कट सद्या तरी धोरण अशें आहा की जेन्ना सावन गेल्ली आतां 5 वर्सां मायज जाली आमी बीजेपीच्या विरुद्ध सातत्यान, फक्त जर कोण लढाई दिता तर गोवा फॉरवर्ड पार्टी दिता. विजय सरदेसाय सातत्यान बीजेपीच्या विरुद्ध आनी सगळ्या पार्टीक एक कडेन करपाक विजय सरदेसाय लीड घेता. विरियातो सुद्दां पयरच्या इलेक्शनाक गोवा फॉरवर्ड पार्टीन फुल सपोर्ट केलो. म्हणजे आमी खंयचीच अपेक्षा दवरनासतना युती धर्म म्हूण आमी काँग्रेस सद्या तरी काँग्रेसी बरोबर आहा आनी इन फ्युचर सुद्दां बीजेपी बरोबर वचपाचो आमच्या अध्यक्षाचो विजयाचो खंयचोच इरादो ना. आतां काही लोकांक जे राजकारणाचे जोकर जालात, मायकल म्हणटा तो कळंगूटचो आमदार मायकल म्हणटा तो म्हाजे कोतान राजकारणांतलो एक बऱ्या पैकी जोकर आनी ते त्या जोकराक आपल्यालो एंटरटेनमेंट करपाक ताका दिसता की आपूण लोकांक एंटरटेनमेंट ताका कितें तरी उलोवपाक पडटा, तो उलयता. ताजी कित्याक मायकलाकच अस्थिरता आहा. मायकलाक खबर आहा की आपल्याक मायकलाची सद्याची मोख कितें आहा. मायकल लोकांक पिसू करून अशें करपाक पळयता की आपूण आपल्या बायल आपल्या भुरग्याक तिकेट घेवपाक. ताका खबर आहा बीजेपी हांकां अशी तिकीट दिवची ना. इवन तिगांकी दिवपा परत दोग जाणां सुद्दां दिवचे ना, एकट्याक खंय मेळटलें हें मायकलाक पूर्णपणी खबर आहा. हो एक प्रश्न. म्हण मायकलाक आतां बीजेपी कडच्यान सुटका करून घेवपा जाय. सो कोणाले विजया नांव घेतली, हाजें नांव घेतली आनी अशें करून तो आपल्याले डायवर्ट करपाक पळयता. Bureau report, Gomantak TV. Goa युवा काँग्रेसीचे अध्यक्ष अर्चित नायक हांणी भाजपाचेर टिका करून भाजपाच्या युवा अध्यक्षान प्रसार माध्यमां कडेन उलोवचे पयलीं मुळावें घटनात्मक गिन्यान शिकचें, नाजाल्यार ताची चुकीची विधानां गोंयच्या लोकां मदीं घुस्पागोंदळ निर्माण करतले अशें सांगलें. तशेंच भाजपाच्या युवा अध्यक्षान बेजीक ट्युशन घेवपाक जाय असोय सल्लो अर्चित नायकान दिलो. पळयात. काल भारतीय जनता युवा मोर्चाच्या प्रेसिडेंटान, कोण तरी आसा तो, ताणें एक स्टेटमेंट केलो that ती नोटिफिकेशन जी दिल्ली, सेक्शन 163 जे घातिल्ले, that was only to prevent आमचे चिंबलचे भाव आनी भयण्यो आनी आयो जे बसल्या आमची जे लेक सांबाळपाक आनी आमचे जे अस्मिताय, आमचे लँड सांबाळपाक, तांकांच प्रिव्हेंट करपाक की ताणें आझाद मैदान जो एक पवित्र स्थान आनी आझाद मैदान हो ऑफिशियली गव्हर्मेंटान जागो दिला टू कंडक्ट पिसफूल प्रोटेस्ट, ह्या जाग्याचेर प्रोटेस्ट करपाक शकना म्हणून ह्या भारतीय जनता पक्षान, ह्या भ्रश्ट जुमला पार्टीन हो नोटिफिकेशन दिवन ताणें सांगलें की gathering of people is not allowed, section 163 is impose. आनी हो युवा मोर्चाचो अध्यक्ष कोण तो आसा तो, ताणें स्टेटमेंट दिलो की it was only meant to prevent them from coming to Panaji, only meant to prevent these protesters, these our Goan brothers and sisters from Chimbel who are trying to save our land, trying to save our lakes, to prevent them to come to Panji. आणि this was allowed for the BJP. बीजेपीचे कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक एकठांय जावपाक, कित्याक तेंचो प्रेसिडेंट आयलो. They have broken law and order. The Bharatiya Janata party, Bharatiya Janata Yuva Morcha, ताणें लॉ, ताणें क्लियर सांगला प्रेसिडेंटान तेंच्या की it is our occasion was a special occasion and this was not a special occasion. I want to ask them, म्हाका विचारपा तेंका, म्हणजे ही आमकां आमचे लँड प्रोटेक्ट करप is also a special occasion for us. आनी आमी सगळे आझाद मैदानाच्या पवित्र भुमीचेर आमी वचून प्रोटेस्ट करताले, ते तुमकां कोता येना, पण तुमी तुमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष येता म्हणून that becomes a special occasion. So rules and regulation are different for different people. सगळ्यांक वेगळे वेगळे रुल्स. कायदो म्हणटा तो समांतर, कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक सारको आसपा जाय. ह्या भारतीय जनता पार्टी आनी हे भारतीय जनता युवा मोर्चा हे सांगता की कायदो म्हणटा तो सेपरेट, ते पावरान आसा म्हणून तांकां कायदो सेपरेट आनी आमकां सामान्य जनताक, गोंयचे जनताक कायदो म्हणटा तो सेपरेट. हांव मागता तांचो राष्ट्रीय अध्यक्ष जो आयला ताकाच मागता हांव आनी तांचे गोंयचे जे अध्यक्ष आहा दामू नायक आनी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत की तुमी तुमच्या भुरग्यांक मातशें ट्युशन दिवचें की कितें उलोवपाचें, कितें सांगपाचें, कायदो म्हणटा तो कितें. तुमी होम मिनिस्ट्री तुमच्या हातीन आसा, तुमी मातशें तांकां सांगपा जाय की कायदो म्हणटा तो कितें, कायदो कसो आसता. That has to be explain and मातशें ट्युशन दिया. It is absolute shame on these Bharatiya Janata Yuva मोर्चाच्या भुरग्यांक की तांकां खबर ना कायदो म्हणटा तो कितें. तो पेपर दाखयता, नोटिफिकेशन दाखयता आनी आपणालीच मारून घेता. So law and order is the same, has to be same for everybody. And please हेंका मातशें ट्युशन दिवन शिकयात की कायदो म्हणटा तो कितें आनी कायदो म्हणटा तो समांतर. आनी सीएमान आनी बीजेपीच्या प्रेसिडेंटान दोगांयनी क्लॅरिफिकेशन दिवचें की हे कित्याक अशें जालें आनी कायदो आमी गोंयचे जनते खातीर वेगळो आनी तुमच्या खातीर वेगळो, हेजें मातशें जस्टिफिकेशन दिवचें. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनिकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.